तुमचे मुखार आज आसात दोतोर विनायक मयेकार आणि गुरुनाथ केळेकार. दोतोर विनायक मयेकार एक चिंतक, एक लेखक, एक चित्रकार आणि एक थोर स्वातंत्र्य सेनानी. पंडित जवाहरलालजींनी केन्ना तरी म्हळां तें हांवें वाचिल्लें, आमी मूळचे ल्हान पूण आमचे मुखार आमी व्हड आदर्श दवरले. उदात्त ध्येया फाटल्यान आमी गेले, देखून आमी म्हान दिसूंक लागले. आमचे बाकी बाबांनूय स्वातंत्र्य सैनिकांचो गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जाले म्हान ह्या उतरांनी गौरव केला. दोतोर विनायकबाब मयेकार ह्या ल्हानांचे म्हान जाल्ले तुमी एक गोंयकार. परतून ह्या म्हानांतूय तुमचो पाट बरोच वयर आसा, कारण गोंयांत जी सुटके पासत निमाणी चळवळ जाली तिचें वैचारीक अधिश्ठान तशें वावराचें मुळावण घालतल्यांतले तुमी एक. हो तुमी वावर केलो म्हण सुटके झुजाऱ्यांचो एक नक्षत्र पुंजोच कसो गोंयांत तयार जालो आनी 1946 वर्सा जेन्ना गोंयांत डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयिल्ले तेन्ना गोबरा पोंदा आशिल्ली उज्याची कीट पळोवन तांणी तिका फूंक मारून चळवळीचो उजो पेटयलो. तुमी वावुरप्यांक गोंयचे सुटके पासत वावरूंक एकठांय केले, पूण तितल्यान थंड बसले नात. खासा तुमी प्रत्यक्ष झुजा मळार देंवले. अहिंसक झुजामळ. तुमी दिवचले सत्याग्रह केलो आनी बंदखणींत गेले. उपरांत तुमी रोखडेच सुटले, पूण घेतिल्लें असिधारा व्रत मात चालूच दवरलें. ह्या खातीर पुर्तुगेज सरकारान तुमकां परत धरले, कांय वर्सां आग्वादाक दवरले आनी उपरांत त्या काळा खांप्या क्रिमिदोरांक मसमीक धाडटाले तशें तुमकां मसमीक धाडले. माझा काळा विजनवास ह्या तुमच्या पुस्तकांत ह्यो कांय यादी वाचूंक मेळटात. आयज आकाशवाणीच्या बरेपणान ही उजळणी करपाची परत एक फावट आमकां संद मेळटा. ही उजळणी चड गरजेची, कारण आपणाल्या वा खंयच्याय देशाची सुटके चळवळ ही एक अशी गाथा की जी 1000 मुखांनी परगट्टा तितली थोडी. ती जितली रोमांचकारी, आंगार कांटो फुलोवपी, तितलीच प्रेरणा दिवपी आसता आनी पारतंत्र्यांत वा स्वातंत्र्यांत जगतल्या मनशांक स्वातंत्र्याच्या मोला विशीं निस्स जागयत आसता. म्हणटकीर दोतोर, म्हजो तुमकां पयलो प्रश्न, गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर वावुरपाची तुमकां भावनीक प्रेरणा कशी मेळ्ळी? गोंयच्या मध्यमवर्गीयांत कांय प्रमाणांत स्वातंत्र्याची भावना आसलेली. बरोबर. पूण त्या पासत वावुरपाची प्रेरणा आनी इच्छा इतकी कमी प्रमाणांत हांवें पळयली की ती सांगूंकय कठीण. हांवें ताचो अदमास म्हजे मित्र आनी शिक्षण सोबती हांचे मदीं घेतलेलो. म्हजे नातेवाईकूय हाका अपवाद नासलो. तरी तातूंतूय एक अपवाद म्हज्या घरान आसलेलो. तो म्हजो व्हडलो भाव. 1921 ताचें वास्तव्य मुंबय आसलेलें आनी 1921च्या महात्मा गांधीच्या चळवळींत ताणें सत्याग्रहांत भाग घेवंक कोणाक कळय नासतना घर सोडलेलें. त्या वेळार ताचें वय फक्त 16 वर्सांचें आसलेलें. ताचो 8 दीस आमी मुंबय शोध घेतलेलो, पूण भुरगो आसल्यान घरांतल्या जाणट्यांक सांगनासतना भायर सरल्यान ताका शिरोडा सत्याग्रहांत घेतलो ना. मिठाचो सत्याग्रह. मिठाचो सत्याग्रह मागीर जाला. आनी पयशे सोंपल्यान ताका मुखाट्यान परत घरा चुलत्याच्या घरा येवचें पडलें. बापूय नासल्यान ताका कोणें कांय म्हळें ना. पूण ताचो परिणाम दुसऱ्या 13 वर्सांच्या भावाचेर, म्हजेर हांव 8 वर्सांचो आसतनाय गोंयांत जालो. गोंयांत येतालो तेन्ना ताच्या विचारांचो परिणाम म्हजेर खुबूच जातालो. ताचें नांव कैलासवाटी वासी आना मयेकार. त्रिस्तांवाचो तो निकटचो मित्र, सहकारी आनी गोवा काँग्रेस कमिटीचो तो ट्रेजरर आसलेलो. महात्मा गांधीचो बोलबाला जातालो आनी म्हजो भाव तांच्या जिवनाचेर आमकां माहिती दितालो. ह्या नदरेन म्हजेर 8 वर्सां पासूनच राष्ट्रप्रेमाची ज्योत पेटलेली. भावनेक लागून जायते जाण स्वातंत्र्य संग्रामांत उडी घेतात, पूण ताचेच वांगडा जेन्ना सुटके झुजाऱ्याक एक वैचारीक बसका आसता तेन्ना तो तांचो मार्गदर्शकूय जावंक पावता. तर तुमचे वैचारीक बसकेचें मुळावण कशें घडलें?
वैचारीक बसकेचें मुळावण म्हणजे म्हजो जन्म आनी वयाच्या 30 वर्सांच्या वया पर्यंत हांवें फोंडे गांवांत रावलो. थंयच्या आल्मेद कॉलेजांत म्हजें शिक्षण वयाच्या 16 वर्सां पर्यंत जालें. योगायोगांत पयल्या आनी दुसऱ्या लिसेवाच्या वर्सांनी म्हज्या क्लासान म्हजे बरोबरूच शिकणारो म्हाका एक मित्र मेळ्ळो. ताचे विचार आनी म्हजे विचार राजकारणाचे नजरेन पूर्णपणान जुळटाले. आनी आमी क्लास सोंपतकूच सदांच वर 2 वरां उलयत बसताले. तो पयस रावल्यान चड वेळ आमकां उलोवंक मेळनासलें. ताचे विचार आनी म्हजे विचार अजून जुळत रावल्यात. कितें म्हळ्यार तांचें नांव? तांचें नांव आयचे खासदार आनी गोंयचे सुप्रसिद्ध पुरुषोत्तम काकोडकर. तांचो सल्लो हांव अजून घेतां. त्या वेळार सावरकर, टिळक आनी गांधी, नेहरू हांच्या विचाराचोय पगडो म्हजेर खूब पडलो. तांची चरित्रां, विचार आनी राजकारणांतलो भाग हाचो म्हजेर परिणाम जायत रावलो. पूण तातूंतले तातूंत महात्मा गांधी आनी नेहरू हांच्याच विचारांची पगड म्हज्या मनाचेर पडलेली. खंयच्या पुस्तकान तुमचेर विशेष प्रभाव पडलो अशें तुमी सांगशात? हय, सावरकरांच्या विचारां कडेन म्हजें आज जरी जुळना जालें तरी तांचे चरित्रांत म्हाका स्फुरण हाडलेलें. पूण त्याच वेळार इटलीचे टेरेन्स मॅकेस्विनी, आयर्लंडाचे डी व्हेलरा हांच्या चरित्रांनी हांव भारून गेल्लो. तरी म्हजो आदर्श महात्मा गांधीच उरलो. म्हणूनच तुमी अहिंसक चळवळी कडेन पडले अशें दिसता. बरोबर. अशें सांगात, भारताच्या स्वातंत्र्य लढ्यांत वांटो घेवपाची तुमकां संद मेळिल्ली? भारताच्या स्वातंत्र्यांत भाग घेवपाचें म्हाका संद मेळूंक ना. थंय हांव भोवतेक म्हजें रेजिडेन्स गोंयांतूच जाल्लें आनी सगळी एक्टिविटी गोंयांचीच आसलेली. त्यामुळे हांव थंय वचूंक पावूंक ना. गोंयचे स्वातंत्र्य चळवळीक तुमी कसो कसो सहयोग दिलो आनी ह्या कामांत तुमकां लागींचे अशे कोण सहकारी मेळ्ळे? गोंयचो स्वातंत्र्य लढो सर्गवासी डॉक्टर लोहियांच्या निर्णयान सुरू जालो. हवा पालट म्हणून आयलेल्या डॉक्टर लोहियांक आपूण गोंयांत लढो सुरू करीन हाची कल्पनाच नासली. लोकांनी तांची भेट घेतली आनी तांकां आमच्या भितरल्या असंतोशाची कल्पना आयली. तेन्ना आमच्या भितर असंतोश आशिल्लो. हय. आमची राजकीय संस्था 3 वर्सां पासून चलताली आनी आमी वैयक्तीक सत्याग्रह करचेले थारायलेलें. गोवा सेवा संघ अशें ह्या संस्थेचें सादें नांव आसलेलें. नागरीक स्वातंत्र्य तर नासलेंच आमकां. पुर्तुगाल हो आमचो मायदेश, पुर्तुगेज ही आमची मायभास आनी गोंय हो पुर्तुगालाचो एक प्रांत अशें मानचें पडटालें. रोखडोच डॉक्टर लोहियांनी श्रीयुत काकोडकरांक आफोवन, कारण गोवा सेवा संघाचे ते अध्यक्ष आसलेले, तांचे कडेन उलोवन सत्याग्रहाचो निर्णय घेतलेलो. ही गोश्ट खंय घडली? ही गोश्ट असोळण्यां ते आसलेले. तेन्ना ताका ताणें आफोवन हाडलो. आनी जेन्ना काकोडकार आफोवन हाडलो तेन्ना काकोडकर म्हज्या घरांत रावतालो. हांव आनी तो एकठांय रावतालो. थंय अकस्मात वसंत कारो आयलो बेगीन बेगीन धांवत आनी तुका म्हणलो लोहियान आफयला. ते बरोबर काकोडकर रोखडो न्हेसलो, तोच भायर सरलो. तेन्ना पासून तो झबझब भायर सरलो. तो परत मागीर थंय पावलो ना बेगीन. गोबराच्या मुळाक उजो आसता अशें तुवें म्हणलां तेन्ना फूक मारतकूच तो पेट्टा, नाजाल्यार एक उदक फुगलेलो बांद आसता. तशीच वस्तुस्थिती गोंयांत आसल्याची जाणकाय लोहियांक जावंक ताणें फक्त नागरीक हक्कां खातीर सत्याग्रह करचो थारायलो आनी आमी ताका पाळो दिलो. ताका पळोवंक जाय आसलें आपणाक कोण पाळो दिता तें. आमी स्वता जो आमी संघ काडलेलो ते स्वताच जर आमी फुडें सरले तर आमच्या फाटल्यान कोणी तरी आसतलेच आसलें हाची ताका खात्री जाली. त्या शिवाय अनेक जाण ताका मेळूंक आयले. पण मेळूंक आयल्ले म्हणून कितें ते हातूंत सत्याग्रहांत भाग घेवंक तयार जातलेच अशें नासलें. बरोबर. ती आमची संघटना आसली आनी मनाची तयारी आसली. थोडीशी पूर्व तयारी आशिल्ली. हय. आमी 8-8 दिसांनी एकठांय जाताले, झेंडावंदन करताले, एका कडेन उलयताले, तशेंच 15-15 दिसांनी सभा घेताले आमच्यो. वैचारीक मंथन चलतालें आनी कितें करचें फुडें आमी एक सारके हाचेर विचार करताले. सगळें गोंय आमी फिरलेले, लोकांचो सराव घेतलेलो, लोकां कडेन कॉन्टॅक्ट घेताले. अशें आमी स्वस्थ बसूंक नासले. आनी तुमी कितें प्रोग्राम थरयल्लो तर पयलीं? प्रोग्राम होच थरयल्लो
आनी तो थारायलो म्हणलें जाता. हम्म. आनी तातूंत आमकां 15 सत्याग्रही आमी एकठांय केल्ले. हां, हय. म्हणटकूच त्या पयलींच म्हणजे 4 म्हयने पयलीं हां. ही गोश्ट घडली 18 जुनाची. 18 जुनाची ती गोश्ट घडली म्हणटकूच तो आमचो सत्याग्रह करपाची एक गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी आयली आमकां आयतीच. आनी ती बी मोठ्या प्रमाणान म्हणजे मोठो एक पुढाऱ्या फाटल्यान आमी उबे रावले. जाल्यार आमची शक्ती ल्हान आसतली आसली अशें. आनी अशे तरेन 18 जून 1946 पासून मडगांव सत्याग्रह करून हो स्वातंत्र्य लढो सुरू जालो अशें मानचें पडटा. एरवी आमी हो सत्याग्रह करपाचें केल्लें जाणत तुमी. 18 जून नंतर 10 दिसांनी सत्याग्रह जाले. खुबशे लोक बंदखणींत गेले. खुबशे जाणांनी खूब मार खालो. स्वर्गवासी त्रिस्तांव कुन्ना हांकां बंदखणींत घालो. तांणी सत्याग्रह केलो आनी बरोच मारय दिल्लो. तांकांय मारले. हय, तांकां मार दिल्लो हाची खबर कोणाक ना तें पळोवन म्हाका आश्चर्य दिसता. कित्याक ताका जो मारलेलो तो दस्त्यांनी मारलेलो आनी दुखद सर ताका मारलेलो आनी ते मारतकूच तो दुयेंत जाल्लो. अच्छा. हय, तो दुयेंत जातकूच मागीर ताका आग्वाद हाडलो. ती न्हिदून उरलो आनी ताका ती न्युमोनिया जाल्ली. अशे तरेन ही पण ताची चरित्राचो एक भाग आसा. तो आज भाग अजून पयर बी हाज्या अजून हांवें पळयलो तो अजून कोणाक खबर ना. ही खबर कळ्ळ्या बरी कित्याक सत्याग्रहांक पुर्तुगेज चडशे मारी नासलेले. हें खरें. सत्याग्रहांक आमी स्पश्ट सगळें सांगताले म्हणजे ते मारताले कशें आनी म्हाका शिक्षा दिवप हें तांचें काम आसलेलें. म्हणटकूच ताका मारलो ताणें. त्या नंतर 10 दिसांनी सत्याग्रह जाले. ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर अशें. म्हणटकूच त्या पयलीं आमची 2 काँग्रेसी तयार जाल्यो. आमची एक नॅशनल काँग्रेस गोवा आमी काडली आनी तो आमचो गोवा सेवा संघ विसर्जन केलो. आनी दुसऱ्यांनी रामय्या गडोबत ताणी एक नवो हें काडलो काँग्रेसीचोच म्हणून. दोगांचे संघर्श जावंक लागलो म्हणून दोगांनी एकठांय जावचें थारिल्लें. गोंयांत कशें एकठांय जातलें म्हणटकूच आमी लोंड्यार एकठांय जाले आनी थंय आमी आमचो अध्यक्ष जो सभेचो आसलो तो लक्ष्मीकांत भेंब्रे. मागीर तांणी ही दोनूय संस्था एकठांय केल्यो आनी दोनूय संस्थांचें एक नांव केलें नॅशनल काँग्रेस आनी कंसांत गोवा अशें घालें. ती संस्था शेवटपर्यंत उरली. त्या वेळची गोंयची सोशियो इकॉनॉमीक परिस्थिती कशी आशिल्ली? त्या पयलीं गोंयची सोशल कार्य कितें घडटालें हें फक्त कांय शिक्षणा पुरतें ठरलेलें आसतालें. कांय महिलांक शिक्षण दिवप बी अशें. कॉलेज म्हणून आसलें फोंड्या थंय तें शिक्षण कार्य जातालें. पूण सोशल जें कितें म्हणटात सेवा कार्य किंवा देशकार्य किंवा देशाक वळखुपाची जी एक हें आसता तशी एक जर कितें संस्था काडलेली आनी प्रयत्न जाल्ले तर पुर्तुगेज ते जावंक दिनासले. सभा बी घेवपाक दिनाशिल्लो. सभा तर घेवंक दित नासलेले. आमकां कसलीच सभा घेवंक दिनासले. हय. तुमकां केन्ना आनी कशें धरलें तें सांगशात? म्हाका हांवें कितें केलें हातूंत पयलीं भाग घेतलोच. सत्याग्रहांत भाग घेतलो. हय. आनी मागीर जे 10 दीस आसले तातूंत हांव रोखडो भाग घेवंक ना. आमकां कांय संघटनेचें काम करूंक जाय. 10 दिसांनी सत्याग्रह करताले. हय. म्हाका आमकां कांय संघटनेचें कार्य करपाचें आसलें म्हणून काकूळकरान सांगलें तूं सद्या करूं नाका आपूण फुडें पळयता कशें जाता तें. तशें 10 दिसांनी आमकां सत्याग्रह करतकच धरलें. आमकां धरतकूच आमची संघटना बांदचेली तयारी पळोवन सरकाराक धाक बसलो. त्या कारणाक ताणें आमकां 1948 ऑक्टोबरांत प्रत्येकाक 15 वर्सांची देगरीची ख्यास्त दिली. तुमकां मस्मीक केन्ना आनी कशें धाडलें? ही जी देगरीची ख्यास्त आसली अर्थात ती गोंया भायर. पूण 5 वर्सां आमकां ताणें आग्वादाकूच दवरली. हय. आग्वादाक 5 वर्सां दवरतकूच ताणें आमकां मागीर बोटीचेर घालें. मस्मीक तुमकां कितें करचें पडलें? तुमी वैज लेखक आनी चित्रकार ह्या गुणांचो तुमकां थंय फायदो जालो? हांवें केलो. मस्मीक म्हणल्यार मसम न्ही ती, ताका मसंबीक म्हणटात, ताका मस्मीक म्हणटात. हांव आसलेलो आमकां धाडलें ते आंगोलाक. थंय आमचे बरोबर 2 हे आमी सत्याग्रही आसलेच. त्या भायर आनी 3 जाण क्रांतिकारक आसले. गोंयकार कोण आशिल्ले तुमचे बरोबर? गोंयकारच सगळे, भायले कोण नासले. आमकां जंय धाडले
तो एक कॉलनी पेनाल्दा आंगोला म्हणून हां हां ती आंगोलाचे सगळे हां हय, आंगोलाचे सगळे हां आंगोलाचे सगळे आनी तशेंच तांचे कॉलनींतले हां हे आसलेले जशे आमकां बोटीर घाले हां 5 वर्सां अगोदर घालतकूच ते बोटीर घालतकूच आमी पावले आमकां व्हेले सरळ पुर्तुगालाक. हां कित्याक आमी बोटीर पाव म्हणसर आमी खंय वतले कळूं नासलें. पूण इंडिया बोटी जर घाले म्हणटकूच ही बोट आतां पुर्तुगालाक वतली आमकां कळ्ळें. हां म्हणटकच सरळ पुर्तुगालाक आमकां 18 दिसांनी पावयले. हां थंय आमकां प्रिजमांतूच दवरले ल्हानशी कूड. हां हय म्हणटकूच अल्जुबी म्हणटात ताका आनी सगळ्यांक थंय दवरलेले. म्हणजे थंय आमी 18 दीस उरले. हां थंय 18 दीस भरतकूच तशेंच आमकां दुसरे एक बोटीर घाले. आनी तुमकां कांय सांगलें ना खंय धाडटा बिडटा बी? कांयच सांगूं ना. विचारल्यार सुद्दां सांगनासलें. चलात म्हणजे चला. म्हणटकच आमी दुसरी बोटीर घाले. ही बोट सांतोमे मे आसलेली ती आंगोलासून पुर्तुगालासून आंगोलाक वताली. व्यापारी बोट. अच्छा आनी व्यापारी बोटीचे पॅसेंजर तशें नासलेले. एक 4 जाण कितले पॅसेंजर बाकी सगळे ते व्यापारी कार्गो बोट. तातूंत आमकां 7 जाणांक ताणें घाले आनी दिली एक खोलीक बी. म्हणटकूच जेवणाच्या बाबतींत एक मातशी गडबड जाली. कित्याक आमचो कारापुरकार जो आसा तो सामकोच शिवराक आनी निश्चयी आनी तत्वाचो हें करपी. आमच्यान तोच एकटो खरो तत्वाचो मनीस आसलेलो. हय म्हणटकच हय. म्हणटकच ताका जेन्ना आल्जुबेक आमी रावले तेन्ना आमकां अन्न जें दिताले तें सगळें मिक्स आसलें. म्हणटकच आमी कितें करचें हो म्हणजे प्रस्न आयलो. ह्या फुडें आतां सगळो वेळ आमकां काडूंक जाय. तें कोण करून दितलें आमकां अन्न. तेन्ना दितात तें आमी खालें. ताणें तें कांय खालें ना. म्हणून आफ्रिकेंत खापऱ्याच्या सांगातांत तुमकां कसलो अणभव आयलो? हांगा जाल्ले अणभव समृद्धी विशीं तुमी सांगशात? खूब अनुभव आयलो. हय खूब अनुभव हांवें स्वता घेतले. अथवा हे अनुभव म्हणजे कितें तांकां विचारून तांची परिस्थितीची जाणीव करून घेतली. अनुभव म्हणजे तांचे बरोबर काय आमी रावले ना. कित्याक आंगोला आमकां थंय दवरलेले ते सगळे युरोपियन आनी तांचे डिसेंडंट. आनी खापऱ्याचे म्हणटा पळय तांकां निग्रो तांचे प्रिजांवूच वेगळें आसलेलें. हय तांकां वेगळेच दवरताले. पूण तुमकां भोंवपाक मेळटालें थंय मातशें? भोंवपाक म्हणजे 100 स्क्वेअर मिटर अशें आसतालें. थंय तुमकां निग्रोज मेळटाले? थंय निग्रो येताले कामाक बिमाक कित्याक कामां बी करूंक ते मेळटाले. तसो आमचो संपर्क येतालो. पूण हो संपर्कूय फुडें आमचो बंद केल्लो. ताका कारण आमचे कारापुरकारान ल्हान भुरगीं कोण हाडले आनी तांकां लागलो शिकोवंक. पूण कॉमनाद आसलो ताणें संपर्क घेता निग्रो कडेन म्हणून ताकाच बंद केलो. तांकां सगळ्यांक बंद केलें आनी आमी तांचे कडेन संपर्क घेवंक जायना अशें थारायलें. तुमी भायर कितलो तेंप उरले? नंतर भायर 8 वर्सां उरले. 4 वर्सां आग्वादाक? हय 5 वर्सां. 5 वर्सां आग्वादाक म्हणजे 13 वर्सां तुमचो गोंया कडेन म्हणटा तसो संबंद तुटिल्लो. गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना तुमी खंय आशिल्ले? गोंय स्वतंत्र एक मजेची गोश्ट आसा. कित्याक त्या पयलीं हांव गोंया पावल्लो. हातून मुंबय पावल्लो. स्वतंत्र जावचे पयलीं? हय. आनी त्या पयलीं म्हाका मुंबय राव म्हण काकुळकारान मुळगांवकारान आनी कोण तो आमचो लेट शंकर सरदेसाय गोपाळ कामत हांणी म्हाका सांगलें सांगून धाडलें की तूं हांगाच राव. आमकां संपर्क सादचो पडटलो दिल्लीक. तेन्ना तूं गोंयांत येवं नाका. म्हणून हांव थंयच रावलो मार्च पासून ते डिसेंबर पर्यंत. मार्च डिसेंबर हांव 2-3 फावटी नेहरूक मेळ्ळां. कांय प्रस्न आसले ताचे विचारल्यात. त्या मदीं 4 म्हयने 4 जाण प्रेस पडले. ये तरी पूण हांव थंय रावलो. हांव म्हणजे म्हाजें हें मागलेलें कितें गव्हर्नरा कडेन लायसन्स तर म्हाका दितलो आसलो येवंक. पूण हांवें तें घेतलें ना. ते सुटल्या नंतर ताणें म्हाका ताबडतोब रेखाद धाडलो. वच नेहरूक विचार. हें कितें करचें काय म्हणून आमी परत सत्याग्रह करचो काय कितें आमकां सांग. आमची तयारी आसा. एक तुमकां नाजूक प्रश्न विचारता. सगळ्यांक खबर आसा की पंडितजीक गोंय मुक्त करूंक हातांत शस्त्र घेवपाची इच्छा नाशिल्ली. पूण तांचो नाइलाज जालो. अजून कांय जाणांक दिसता की आनीक कांय वर्सांनी गोंय सालाजाराक सोडचेंच पडटलें आशिल्लें जशी आफ्रिका सोडची पडली. तुमचें हाचेर कितें मत? कसलेय गोश्टीक रावप ही गोश्ट पयलीं ठीक न्ही. वायट परिस्थिती जाता तितली बदलूंक जाय. केन्ना सोडची पडटलें गोंय हें आमी नक्की जरी जालें तरी गोंय घेवप हातूंत 2 गोश्टी आसलेल्यो. कित्याक ऑक्टोबरांत एक सेमिनार भरलो दिल्लीक आनी त्याच वेळार हांवूय आसलो थंय. त्या सेमिनारान ठरयलें ताणें सगळ्या आफ्रिकन देशांनी की आमकां स्वतंत्र जावंक जाय. आमी जर स्वतंत्र जातले जाल्यार तर तुवें पयलीं गोंय मेकळें करपाक जाय. आनी तो आमकां मागीर हें स्फुरण मेळटलें
कितें तरी ती आमचे कॉलनी मेकळी जातली. म्हणटकूच नेहरूचेर प्रेशरूच पडलें एक प्रकारचें. नेहरूक नाका आसलेलें. हय, नेरून म्हाका सांगलें, हांव जेन्ना डिसेंबरान नेहरू कडेन गेलो तेन्ना नेरून म्हाका सांगलें की हांव गेल्लो तेन्ना नातपय बी गेल्लो डिसेंबरान. परत ताका विचारूंक गेलो आमी कितें करचें काय. तेन्ना नेरून म्हाका बसयलो, तांकां धाडलें. तांकां कांय आपूण गोंयाचें हें करता हें आमकां हें दिलें ना. म्हणटकूच आमकां दाद दिली ना, तांकां दाद दिली ना. म्हाका दाद दिली म्हण कितें स्पश्ट सांगलें ना, बाबा आमी 8 दिसांनी गोंय घातलें. पण इतलेंच ताणें सांगलें, आतां सत्याग्रह करपाची कांयच तुमकां गरज ना. स्वातंत्र्य उपरांत हांगा जायतो विकास जाला, हातूंत दुबाव ना. पूण गोंय मुक्त जावन 25 वर्सां जावनूय कांय मुळावे प्रस्न सुटचे आसात. तुमचें हाचे विशीं कितें मत आसा? कितें आसा की संवयेचेर मनशाची पिंड घडटा. 400 वर्सांच्या संवयेचेर आमचो पिंड अजून बदलूंक ना. आनी तो बदलचो अशे दृश्टीन आमचे पुढारी वावरिनात. आनी तो कित्याक वावरिनात हाजो म्हाका जाल्यार दिसता की कोण जाणा कित्याक वावरिना म्हणून तांचे कितें भितर कितें आसत. म्हणटकच हो पिंड जो आसा तो पिंड बदलप हाका कांय तरी कारणां लागतात. तशी संवय जावची पडटा. फक्त स्वतंत्र जायला म्हणून जायना. तशें पळोवंक गेल्यार आफ्रिकेंत लोक स्वतंत्र जाल्या पुरो म्हणटाले. आमी स्वतंत्र जाल्यारूय पुर्तुगेज बरो आसलो अशें म्हणटात. हाका कारण अशें की आमची मानसीक गुलामगिरी, आमचे मनूच गुलाम जावन पडलेलें. अजून पर्यंत तांची आमी याद काडटा. दोतोर, तुमी सांगा पळय, गोंयच्या फुडारा विशीं तुमी आशावादी आसात की निराशावादी? हांव केन्नाय आशावादी आसा, केन्नाय आशावादी आसा. पूण आमकां काही वेळ थोडोसो कठीण काळ येतलो अशें म्हाका दिसता. विशेशता गोंय जर एक युनीट, एक स्वतंत्र युनीट आनी स्वावलंबी आनी स्वाभिमानी असो रावतलो जालो तर कांय प्रस्न सुटूंक जाय. फक्तूच गोंय महाराष्ट्रा पासून अलग जालें उपकारना. तर त्या पासून आनी कांय घडोवंक जाय, भाशेचे प्रस्न सुटूंक जाय आनी ते बरे भशेन सुटूंक जाय. तरच आमकां बरो फुडार आसा. आमकां दिल्लो वेळ जो आहा तो आतां सोंपत आयला. परत हांव आतां पंडितजींनी लेनिनाचें एक वाक्य खंय तरी बरोवन दवरलेलें आसा, तें हांवें वाचिल्लें, ताचो सार सांगता. जिवीत ही मनशाक मेळिल्ली चड मोलादीक तशीच महान वस्त. ती ताका एकूच फावट मेळटा. देखून ताणें जिवीत अशें जगचें की जाणटेपणी ताका सांगूंक मेळचें की हांवें म्हजें जिवीत मनीसकुळयेच्या मुक्ती खातीर, लिबरेशन ऑफ मॅनकायंड खातीर हांवें ओंपलें. दोतोर, तुमकां आज कितें दिसता ह्या संबंदान? जिवनाची तुमी 12-13 वर्सां कादयत काडली तरुणपणाची. म्हाका तसो हांवें कितें केल्ल्याचो पश्चाताप खंयच जावं ना. जें कितें पावल घालां ती कितलीं संकटां आयलीं, खूब आयलीं. ना न्ही, त्रास काडले, पयशांचे म्हणा, हाजे म्हणा, ताजे म्हणा, जिवनाचे सगळे, फॅमिलीचे सगळे त्रास काडले. पूण सावदीच्याय मातशे काडले. पूण म्हाका केन्नाच ताजे पासून हांवें कितें केल्लें तें बाबा चुकलें अशें म्हाका दिसूंक ना. कित्याक हांव प्रत्येक पावल जें घाल्लें आसा तो कसोय विचार जावं तो चुकलो आनी कितें जावं, पूण म्हाका चुकलो अशें दिसूंक ना. आनी तातूंत जें म्हाका सफरींग आयलें तें सफरींग म्हाका सफरींगशें दिसलें ना. कित्याक प्रिजांत ते वर्सांचे वर्सां काडप एक खोलींत ही सादी गोश्ट न्ही. हें तुमी जाणच, तुमकां खबर आसात. त्या भायर आनी विजन वर्सान रावप कोणूच केन्ना तुमकां मेळना. प्रिजवान जरी आमचे नातेवाईक मेळटात ती कोणूच मेळना. अशे तरेन जिवन काडपानूय एक प्रकारचो हें आसता, कितें सॅटिस्फॅक्शन आसता. हें समाधान आमी घेतलां. आनी देखूनच आज जेन्ना तुमच्या म्हऱ्यांत बसता तेन्ना तुमचे विचार आयकून तुमी मनान कितले तरूण आसा तें आमकां जाणवता. आनी आमी जेन्ना वावर करतात तेन्ना आमकां स्फूर्ती मेळटा. तुमकां चड देव बरें करूं. बरें.